The road outside the Mapsa court is plagued by daily traffic jams, made worse by illegal parking along the roadside. But the problem is the fact that there is no designated parking space in the area, leaving frustrated citizens, many of whom are being fined, questioning where they are supposed to park. Our reporter Nitiksha Gaokar brings us more details. गोय राज्यात वयता थंय आयज आमी ट्रॅफिक कंजेशन आमकां पळोवपाक मेळटा। सध्या आमी आसा म्हापसा कोर्टा कडेन। तुमी हांगा पळोवपाक शकता म्हापसा कोर्टा कडेन हे मेन अशें जंक्शन आनी हांगा व्हडल्या प्रमाणात ट्रॅफिक कंजेशन जाता। आनी दनपारची जेन्ना स्कुलाची भुरगीं हांगा सुट्टा तेन्ना मोठ्या प्रमाणात ट्रॅफिक कंजेशन जाता। तशेंच जे लोक हांगा रस्त्यार गाडयो पार्क करता ह्यो गाडयो लोकांनी हांगा पार्क करच्यो न्हय। ह्या खातीर आयज जे ट्रॅफिक पुलीस आसा तेंच्यांनी आयज इनिशिएटीव घेवन जे लोक हांगा रस्त्याचेर गाडयो पार्क करता तेंचेर आयज फायन मारिल्ली आसा। तशेंच जे लोक आसा तेंच्यांनी हांगा गाडयो पार्क करच्यो न्हय अशेंय तांच्यांनी आवाहन केल्लें आसा। आयज लोकांक जी फायन मारल्या ती आयज फायन मारपाची गरज आशिल्ली काय? बिकॉज आयज आमी पळयतात कोर्टा कडेन कोर्ट आसा। कोर्टा कडेन जे कोर्ट आसा हांगा फक्त जे कोर्टान लोक काम करतात तेंच्या खातीर पार्किंग आसा। भायले जे ट्युरिस्ट कोण येता तांकां खबर ना गाडयो खंय पार्क करपाक जाय पळय त्यो। पण आयज जे लोकांक फायन मारला ती आयज फायन मारपाची गरज आशिल्ली काय? लोकांनी पार्किंग करचें खंय ह्या खातीर खंय तरी पार्किंगेची सुविधा आयज ह्या लोकां खातीर करपाची अत्यंत गरज आसा। तशेंच आयज जे ट्रॅफिक पुलीस आशिल्ले तांच्यांनी आयज जे लोकांनी रस्त्यार गाडयो पार्क केल्ल्यो आसा तांकां फायन मारिल्ली आसा। तशेंच जे ड्रिंक एंड ड्रायव्ह ज्यो गाडयो चलयतात तांकां आयज फायन मारिल्ली आसा। Mapsa High Court, there is no parking inside. It is only for judges and their officials. And outside there is a road. There is no parking. There was a colony, but inside the colony also outsiders are not allowed to park. And there is a high line till 1-2 kilometers. I think this line is. So people have parked this way, and there is no other option. So what to do now? This is a question, what to do, where to park. We will get fined because we have and I can't park like 2 kilometers ahead somewhere in that the PMC, I think, Hospicio district hospital. I can't park there and come, and nearby there is no parking. So I think we all are right in this. They are parking in this right so that their job is done and the cops are giving fine. So I think government should do something. चिंता की ये सगळे करता एक दिसान कांय कंटिन्यूअस करशी क्लियर जातलें ना तर कोणाक हें ते सदां लोकांक कितें आहा सोय जाली तूं रस्त्याची गाडी दवरल्या उपरांत चलनाची दिता न्ही चलनाच्या रुपासून जे तुका पयशे मेळटा न्ही एटलिस्ट ते रस्ते सारके कर। आमी रस्ते रोड टॅक्स बी सगळे फारीक करतात तरी आसतना म्हापशेकारांक म्हणटा ते म्हापसा शहर जे आसा न्हू आमचें दुर्भाग्य पार्किंग सुद्दां गाडी करपाक मेळना। तुमी एक जर गाडी जर स्टार्ट मारली सद्दां हॉटेला कडल्यान आनी जेन्ना तुमी कोर्टाक वयता किंवा हांगा स्कुलान जेन्ना येता हांगा हो जो रोड जो आसा न्ही हो सिग्नल घातलेले आसा। हांगा गाडयो ज्यो आसा न्हू एक लायनची लायन लागलेली आसा। सिग्नल जे आसा न्हू सिग्नलाक कांयच अर्थ ना। ते ट्रॅफिक पुलीस हांगा बसोवपाचे आनी सिग्नलाक खर्च जो गव्हर्मेंट ऑफ इलेक्ट्रिसिटी करता हो खूब जाता। ताका लागून मागता गोंयच्या गव्हर्मेंटा कडेन मागता हे आयज मी म्हणणारे बीजेपीचे सरकारान जे आसा व्हडले शिकलेले जर म्हणटा तांकां हांव सांगता तुमी रस्त्याचेर येवन मरे हांगा एक दीस मरे हे दिया प्रेस कॉन्फरन्स घेवन दियात की म्हापसा शहरान जर बीजेपीचे मनीस जर कोण कार्यकर्ते जर आसा जे ब्लॉक कमिटीचे मेंबर जे आसा तांकां रिक्वेस्ट करता तुमी रस्त्याचेर रावात आनी तुमी आमकां सांगात तुमच्यो गाडयो खंय पार्किंग करपाचें तूं स्वताहून तुमचे कडेन पार्किंग जर ना जाल्यार पुलिसांक तुमी रस्त्यार जे कोण गाडयो लायता न्हू तांकां चलन दिवपाचें काय दिवपाचें ना जाल्यार गाडयो हाडून आमी गव्हर्मेंटा पोलीस स्टेशना समोर दवरपाची प्रत्येकानी आनी ते गाडयेचे तेंच्यांनी कितें रुपांतर दवरपाचें। Nitiksha Gaokar, Subhashish Govekar and Sangeeta Oli for Goa 365.